धर्म म्हणतात मस्त सूक्ष्म विषय. आणि व्हॉट इज धर्म, व्हॉट इज अधर्म म्हणजे खंयचे धर्म खंयचे नाही. इवन ज्ञानी लोक समटायम्स गोंधळांत पडतात. प्रत्येकाक अशें दिसता की हांव धर्म पालन करता, हांव सत्यवान आसा, आपूण बरें करेक्ट आसा जाल्यार असेसमेंट दुसऱ्यांक सांगता. सर्वे सादारण आमी दुसऱ्या धर्मा उलयतात हे एक मनशाचो स्वभाव जाला तो. प्राण तशें करता आशिल्लें, हाण अशें करता आशिल्लें. तुमी केन्ना तरी तुमी अवलोकन केलें की हांव कसं करता आशिल्लो म्हणून कोणें केलें की ना. आतां एक सिंपल एग्जांपल घेवया. गुरू म्हणल्यार ताका एक धर्म आसा न्ही. आमी तें अवलोकन करता एज ए गुरू तो तेगेलो कर्तव्य तेगेलो धर्म पालन करता म्हणून. बरें तांकां रिलेशन गुरू आनी शिश्य, गुरू आनी भक्त. आतां शिश्य म्हणले दृश्टीन तुमी तुमगेलें कर्तव्य पालन करता की ते विचार करता आमी एज ए डिसायपल, एज ए शिश्य आमी कर्तव्य पालन करता की कशें. आमी धर्म पालन करता की शिश्याक धर्म म्हूण आसा. आतां तशें प्रत्येक लोक एक पोजिशन आसा. कोण बायल म्हूण आसा, कोण बामण म्हूण आसा आनी कोण म्हालगट भाव म्हूण आसा. आतां विचार केल्यार आतां कशें जालें इन केस ऑफ मॅरीड वुमन आमी कसं म्हणटा म्हळ्यार पतिव्रता धर्म पालन करता हें करता आसा की इंट्रोस्पेक्शन करता आमी. सिमिलरली आतां जाल्लो मनीस आसा न्ही ताणें करता की आपूण म्हगेलो धर्म करता आसा की म्हूण. आनी म्हाका दिसता अशें जर आमी सेल्फ म्हणटा इंट्रोस्पेक्शन तेन्ना केल्यार आमी कोण कसं शिकोवंक म्हणना. त्या सोणाच आमी कसं करता म्हळ्यार ताण तशें करता आशिल्लें, हीण अशें करता आशिल्लें म्हूण आमी प्रत्येकान तागेली जबाबदारी. आतां एक सिंपल दृश्टांत घेतल्यार तुमी आतां कसं कसं एक पोजिशन आसा न्ही आकस्मीक न्ही तें पूण आमी घेवन आयले की कोण कोणालो बाल जावका, कोण कोणालो गुरू जावका, कोण कोणालो भाव जावका हें बरें रिलेटेड आसा. आतां म्हालगो भाव जर गेलो कुटुंबांत तो ताका एक जबाबदार आसा कारण की म्हळ्यार तो बापेक समान म्हणून. ताजें पोजिशन कशें जालें बापेक समान. खंयचे प्रकार एक बापेक चेडवांक पुराय क्षम करता तांगेली चूक सिरियस घेना. तशेंच ताका एक धर्म आसा कोणाक अण्ण म्हणून कोण आसा ताका पण तेन्ना पयलो बापेक कशें दाखोवप तशें करून उरता. आतां माम म्हूण आसा ताका तागेलो एक धर्म आसा जाल्यार हांवें पळयलें मस्त वेळार ताणें धर्म पालन करनाची. तांकां कसलें आसता म्हळ्यार मनांत तो द्वेश आनी खंयचे तरी एक प्रापंचीक विचार, प्रापंचीक क्लेश पुरो आड येता आनी तो धर्म तो ताजें आचरण करना. सो सदां आमी उत्तम चिंतन करता. आमी कशें चिंतन करता तशें जाताच. मस्त वेळार सांगिल्लें आसा तुमी स्ट्रॉंग म्हणलें जाल्यार तुमी स्ट्रॉंग आसता. आय कॅनॉट डू म्हगेलें जायना म्हळ्यार तें जायना तुमगेलें. कसलें जायना म्हणून पळोवंक. सो हाय गोल हाय ऑब्जेक्टीव दवरल्यार प्रॉब्लम कसो ना दवर येता. बट तांकां अवलोकन करता कॅपेसिटी परत पळोवता. पण नॉर्मली आमी कसं करता की म्हळ्यार नेगेटीव विचार पयलीं हाडटाची कारण की म्हळ्यार म्हगेलें हें जायना भारी कश्ट आसा हें फस्ट वचता आमगे लागीं. सो तुमी आतां विचार केलो म्हगेलें जाता जायना जाता केन्ना जाता आनी अशें नेगेटीव विचार आयल्यान तो गुरू तें काडून उडयता तुगेलें जाता. आतां सिंपल एक उदाहरण जर दिल्यार आमकां गुरुजीन म्हणलें तूं मुखार हें करता तें काम केलें जाता की ना डावट ना तुगेलें जाता ना. तें एक धैर्य आमकां म्हळ्यार नेगेटीव थॉट्स येता बट गुरून एक धैर्य दिवन की तुगेलें हें जाता. आतां तुगेलें जाता म्हणटा तांगेले ते शब्द आसता तें पुश करता. जाता म्हण नंतर म्हगेली कॅपेसिटी म्हूण न्हय ती म्हगेली योग्यता म्हूण न्हय ते शब्द आसा न्हय ते योग्यता प्राप्त करून दिले. सो त्या दृश्टीन तुमी पुरा सतत निरंतर कन्स्ट्रक्टीव थॉट म्हणटात जी सकारात्मक तेंचे तुमी विचार करता.
आता उदाहरण जर घेतला ती तर कोण की म्हळ्यार तुम्ही नॉर्मली कशें इंट्रोड्यूस करता ते नांवान आत्म हांव ब्रह्म म्हणून कोण सांगता की ना ब्रह्म म्हणटा बरें आत्म म्हणटा तें जायना आतां स्टील आमी कशें आसा म्हळ्यार बॉडी लेवल आसात एक म्हळ्यार तागेल धोब तागेल पोत तागेल बायल खंयच इंट्रोड्यूस करता म्हळ्यार हांकां येतात फायनली हें शारिरीक प्रापंचीक विचार येतात खंयचें इंट्रोडक्शन जाता हांकां प्रपंचाचो तागेल बायल तागेल भाव तागेल खंयचें त्या घराण्याचें हें परत विचारता एक्चुअली तशें नाशिल्लें हांव ब्रह्माला वच म्हण कोणालें येना हांव ब्रह्म आसा हांव आत्मा आसा हें कोण विचार येना हे पळय विचार येवंक लागली शास्त्र पुस्तक वाचलें येना ताज्यान तें सांगता तूं ब्रह्म आसा म्हूण तो ब्रह्म जाता आतां वाचलें कळ्ळें पुस्तक म्हणटा की तूं ब्रह्म आसा म्हूण तो ब्रह्म जायना तें मातसो अर्थ वाचलें वय केलें देव म्हणटा पळय वय जाल्यार तो जायना कसं जालें की म्हळ्यार तें शास्त्र आनी पुस्तकां वाचता पळय ते मनांत बिंबीत जायना तेन्ना गुरू सांगता पळय तेन्ना तें बिंबीत जाता तेन्ना तें पावरफूल मॅग्नेट कसो नासता तो सांगता तें बिंबीत जाता सो नॉर्मली पुस्तक ग्रंथ की सादारण मनशान जर सांगलें तर बिंबीत जायना आतां उदाहरण घे भिवू नाका म्हळ्यार तुमी कशें ताणें सांगलें तुमी भंय वचना तें वचकी वचना एक सामान्य मनशांक तशें करा कळ्ळें तूं भिवू नाका ताका सांगलें म्हाका खावंक जाय ताका वचना तें भंय हांवें गुरुजीन म्हळ्यार वच म्हळ्यार तो कॉन्फिडन्सार वता तो भंय वता कशी वचकी पळय ताका कशी वचकी म्हळ्यार तागेलें तें एक पावर म्हणटा एक शक्त आसा तें काम करता सो तुमी कसं लागता ते अनुभवा येवका हांव ब्रह्म म्हळें जालें ना ब्रह्म अनुभव आयले देव म्हणून अनुभव आयले ना ब्रह्म म्हण सुलभ आसा जाच्या अनुभवाक आयना तुमकां आमकां कळ्ळें म्हण तुमकां त्या मनशा येना ताका अशें म्हणटा अनुभव सिद्ध ज्ञान तें ज्ञान कसं जाता म्हळ्यार रियलायज उरता तो अनुभव आयलो उरता आतां उदाहरण जर घेतलें सादारण घेवया मैसूर पाक कशें करता म्हणून सांगता हाणें केलें ना करनासतना सांगता इतलें घाल का तितलें घाल का हें म्हणून तें गेल्यार कळत न्ही हाका हाका कर म्हळ्यार कळना तशें हें करून कशें हो पुस्तकां बरें सांगता तुमी साधन करा कुंडलीन जागृत करा हाणें केलें ना हो सांगता लेक्चर दिवच्यान जाला ते कॉन्सिक्वन्स कसो म्हण हाका वचना थंय वेव्हार पुस्तक ज्ञानाक कसं जाता म्हळ्यार खंयचें पुला शास्त्र ताच्यान आमकां खाली एक हिंट्स टिप्स मेळटा त्या शिवाय तुमकां प्रॅक्टिकल तर भितर वचना जाल्यार तुमी हें साधन करता जाल्यार प्राप्त करता तुमकां दीर्घ साधना तेंची श्रद्धा भक्ती तें पुरा गुण येवका तुमगेलें कसं जालें दीर्घ साधना म्हणून एक लक्षांत दवरा अध्यात्म एक दिवसात नाही हें अशें इतलें वर्स जालें की तुमकां डिफिकल्ट आसा न्ही वय की न्ही डिफिकल्ट म्हळ्यार तशें न्ही त्या दृश्टीन न्ही पण कितलें चिकोल भरला आमगेल्या मनान हें परत मनान ताणें वचका न्ही पण दीर्घ कालाचो अभ्यास अध्यात्म म्हणटा कसं जालें दीर्घ काल जाल्यार तुमी ताच्यान डिसअपॉयंट जावचे ना काही नाही म्हणटा तुमकां इतलो वर्स गेलें कांय नाही एक दिवस म्हणलें का गेले एक दिवस गेलो आमगेलो सो एक म्हळ्यार दीर्घ कालाचो अभ्यास तें श्रद्धा भक्ती तुमगेलें आसची पळोवका रिक्वायर्ड डिवोशन रिक्वायर्ड फेथ तें आसची पळोवका तुमी सो तशें एका टीक मारचो तुमगेलें भक्ती आसची कशी भक्त्यांतलो परिपक्व आसची कशी श्रद्धा आसल्या ती श्रद्धा डीप आसची कशी वयचे वेळी कामापुरती तेंच प्रमाणे प्रामाणिकता तें प्रत्येक फिल्डान जावका आतां उदाहरण घेतल्यार पूत आवसले प्रामाणीक उरका नौकर प्रामाणीक उरका गुरू प्रामाणीक उरका शिष्य प्रामाणीक उरका हे प्रामाणीक म्हणटा प्रत्येकाक एप्लिकेबल आसा खाली हक्काचा काम साधकाक म्हण न्ही प्रत्येक मनशान खंय करपाक मेळ्ळी ही शूड प्रॅक्टीस ट्रूथ म्हण देवान कसं की आमकां सानासतना ते एक गूण दिले आनी खंय कॉम्प्रमायज करचे वचनाकात तुमी असत्या वचून कॉम्प्रमायज करनाकात अप्रमाणिकता वचून कॉम्प्रमायज करनाकात आनी फायनली कसं जाता म्हळ्यार ट्रूथ प्रिवेल्स म्हणटा आमी ट्रूथ विन्स ट्रूथ टायम्स म्हणटा आमी TRIMP टायम्स म्हळ्यार तें विजय प्राप्त करून घेतलो सो प्रामाणीक प्रयत्न तुमी करता सो आतां हांव ब्रह्म म्हणटा म्हणजे हें परत जावका तुमगेलें नाल्यार खाली ब्रह्म म्हणून उपयोग ना नाजाल्यार खंय जाता की म्हळ्यार
ब्रह्मास्मी ब्रह्मास्मी म्हणतात, अहम ब्रह्मास्मीचं बरयलें आसा. अहम ब्रह्मास्मी कळ्ळें, हांव ब्रह्म म्हणून गेलो. असं करून जाता. चड लोक भारी प्रवचन दितात. कीर्तनकार पळयलें आसतलें तुमकां कळ्ळें. तो इतलें प्रवचन दिता की ताका भारी एकांत थंय डावन वता. जाल्यार ताणें कसं सांगिल्लें आसता पळय, तागेलें कठीण दिसना. आतां एक उदाहरण जर घेतलें रे, एक कीर्तनकार वंडरफूल डिस्कोर्स दिता. कसं जाल्यार तुमी ते लोकगीत म्हणून बसले, देवाला तीर्थ घ्या म्हणून. कोणें तरी कीर्तन करतना घेवन सांगलें रे, तुगेलें तेल सिरियस आसा म्हळ्यार रे, तो डॉक्टराले वता फुडले. कीर्तन सोडून वता, तीर्थ गुडघास येनाका. म्हळ्यार नॉर्मली इट हॅपन्स. सांगचें मात्र न्ही, तो प्रॅक्टीस करना. स्वतशांतले कोण एक भट्ट आसूं, कोणें गुरू आसूं, ताका अनुभव आसले मात्र तो पावरफुली सांगता. आतां गुरू सांगता आनी खंय करता म्हळ्यार हें जाता म्हणून सांगता, कसं जाल्यार ताका अनुभव आसा. कितलें ताणें जिवनांत तो अशें देवाच्या अनुग्रहान पुरो काम करून घेतलेलें आसता. ताणें देवान केल्लें आसता तागेलें काम. तेन्ना गुरू सांगता पळय काम घेवं नाका. देवाला सर्व शक्य आसा. देव मात्र स्वरूप. आतां देव मात्र स्वरूप म्हळ्यार आमचो अनुभव आसता. सांजोन आमी पळयतात, आय गो बॅक, आय रिकलेक्ट कळ्ळें. नाजाल्यार आमकां साध्य नाशिल्लें. संवसार वयर पडटा साध्य नाशिल्लें. आतां आमकां कळटा खंय म्हळ्यार तें अवसूच म्हणून. खंयच्या प्रकार अवसूच चेडवांक लेट डावन म्हणटा न्ही, तशें देवेन आमकां पुरो वयर काडिल्लो आसा. सो कोणें प्रवचन दिता, कोण लेक्चर दिता, शास्त्र आदारीत, ते पुस्तक ज्ञान आदारीत, तांगेलें कठीणता येना. उलोवच मात्र तांणी प्रामाणीक आसला पाहिजे, ते आसला पाहिजे, हें आसला पाहिजे म्हणटा. आतां उदाहरण मस्त लोकांक आयकलां. आतां कीर्तन म्हणटले, तुमगेले खंयचो एक रेट आसूं तें सांगता बा. थंय जाल्यार 15,000, हांगा जाल्यार 10,000, हे मठ जाल्यार 15, हांगा जाल्यार 10,000, अशें येवं न्ही. बरें, आतां सगळे तशें कोण मठाधीश, त्या मठाचेर तांगेले पयशे आसा, तूं काड रे, जाय तितले घे रे, हें परत स्वामीन सांगचें न्ही, हें गुरून सांगचें न्ही परत. म्हळ्यार ही वेव्हार बुद्धी वतना थंय उलोवचें मात्र, प्रवचन मात्र आमगेलें. सो ह्यान तो स्टेज परत भायर येवका. सो तांगेले विचार जर आसा पळय, तांगेलें परिवर्तन तद्रूप उरना. खंय पुस्तकांत कशें आसा पळय तशें परिवर्तन जाल्लें उरना गेलें. ते विचार जर प्रॅक्टिकली अकॉर्डिंग टू दॅट शास्त्र, अकॉर्डिंग टू स्क्रिप्चर्स तें उरना. इन शॉर्ट कशें तें म्हळ्यार तांगेलें तें ज्ञान आसा पळय, अनुभव सिद्ध ज्ञान न्ही. आतां उदाहरण जर घेतल्यार उज्ज आसा पळय, दर्श म्हणून लास्ट म्हणून कोणा करता, कोणा उज्जे हात घाले मात्र, आनी कोण हात घालना पण ताका सगळें कळना, ताणें म्हणचें मात्र उज्जे हात घाल, ताका संगत ना, थंय वचना कशें म्हण. थंय वचना कशें म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार कोण कितें सांगिल्लें हो गेलो ना तें. आतां उदाहरण एक अशें आमकां म्हळ्यार म्हाळसा नारायणी देवी नेपाळच्यान एक योगी भट महाराष्ट्रा आयली प्रबराक. थंयच्यान हांगा आयली प्रबरान दिसान खंय बिचोली, बिचोलेच्यान वेर्णा, वेर्णा टू मार्दोळें. तेन्ना कशें जालें की म्हळ्यार की देव येताना येताना परत स्वता गेले. तांकां आमगेले पळय एक केलो आशिल्लो. ताका यो म्हळें कडेन तो म्हाका कडेन आमी सोडली ना, ताका घेवंक गेले. रात्री ताका एक सपन जालें. सपन कशें की म्हळ्यार आमी खंय थंय गेले, थंय सरोवर आशिल्लें खंय, आनी हांव मुखार वता आसा, तो सरोवरा ऋषी मुनी उठून आयले खंय थंयच्यान आनी म्हाका सांगता आसा की तूं हांगा घेवं नाका जाल्यार बुडचो म्हणून. मागीर आमगेले थंयच्यान आनी एकलो आशिल्लो, ताणें म्हणलें खंय ऋषी मुनी सांगता म्हळ्यार आमी वचचे ना. सहज आसता. कारण हांव खंय हांव उडलो. उडयलें तेन्ना येताना अमृत कलश आसा पळय तें वयर घेवन आयलें म्हणून जालें. मागीर तो म्हाका कोण हें सांगून पडटा ताका सपन जालें. तो म्हणालो ताणें तुमकां उडनाका म्हळें. हांव म्हणलें तूं कसो जाल्यार उडयलो ना की, तूं कसो जाल्यार उडयलो ना म्हळ्यार ताका भंय आसा. म्हळ्यार आमकां देवा खातीर कशेंय करता म्हणून तें आमकां कॅर ना. तो उलयता तशें कर तशें कर, म्हणून तो प्रॅक्टिकली जालें. म्हणून हांव सांगता म्हळ्यार
देवा खातीर कोण प्राण दिवचा तयार आसा, देवा खातीर कोण सर्वस्व दिवचा तयार आसा, देव सर्वस्व ताका दिता. आमी चारण घेवंक गेले परत सर्वस्व घेवचें न्ही. आतां आमगेले वरती कशें म्हणटा, थोडे कणके भक्ती करता, एक दीस सहस्रनाम वता आनी तागेलें पुरा काम कोन्न दिवंक ताणें जाणें एक वेळ सहस्रनाम वतलें ताणें. सो देवा लागीं हें वेव्हार दृश्टी आमी दवरचें न्ही, प्रेम दृश्टी उरता आमगे लागीं. प्रेमांत खंयचे वेपार उरना, ते घेवचें दिवचें उरना. प्रेमांत तें सांगता म्हणना दी म्हूण. आतां आमी केन्ना प्रेम मेळटा दिसता तें दिता की ना, मागनाशें दिता. सो देव कशें करता म्हळ्यार मागनाशें आमकां दिता. सो वॉट इज रिक्वायर्ड इज प्युअर लव म्हणटाले, तर प्युअर लव आमी देवा लागीं प्रॅक्टीस करता. चलून म्हणल्यार बरी लोक तें पुस्तक वाचून श्लोक म्हण घेवन ज्ञान प्राप्त जाले नंतर तें म्हणटा हें म्हणटा म्हण म्हणटात. तत्वमसी म्हणालो, अहम ब्रह्मास्मी म्हणालो, तें पुरा खंय जाल्यार तुमच्या जाला हें ना. म्हाका शंकराचार्य शिश्याला उदाहरण दिलें तुमकां. हें उदाहरण दिवचें कारण कशें म्हळ्यार तुमी खंयच्याच स्टेजार कल्पना करना की आमी थंय पावले म्हूण. तें कोणें कल्पना करचें ना. आतां इवन स्टील आय एम फिलींग कळ्ळें आनीक म्हाका मुखार वचूं. लोक कसं म्हणटा की म्हाका एक म्हळ्यार हांचो अर्थ कसो म्हळ्यार हांव सकयल म्हणून लेखा. लोक कितले वयर चडोवन तुमकां जाल्यार आमी कशें करता की म्हळ्यार आमी आनीक सकयल लेवला आसपाचें, ह्या दृश्टीन विचार करता. शंकराचार्याच्या शिश्याक तुमकां एक उदाहरण दिल्लें आसा. हाण कसं म्हणटा ताणें तशें म्हणचें, गुरुजी कसं म्हणटा पळय. आतां हांव म्हण तूं म्हणटा एक वेळ कशें जाता म्हळ्यार गुरू करता म्हणून शिश्य करता. आमी गुरुजी आसतना पळय थोडो अभ्यास आशिल्लो, तशें करचें ना. तांणी करता तांगेले लेवल, तांगेले विचार, तें सिच्युएशन वेगळें आसा, आमगेलें तशें उरना न्ही. म्हूण हाणें शंकराचार्य अहम ब्रह्मास्मी म्हणटा तो ब्रह्म आशिल्लो पळय. हाणें अहम ब्रह्मास्मी म्हणचें गेले कडेन तो कसो म्हणटा हाणें म्हणचें म्हळ्यार म्हाका सांगलें. शंकराचार्य मागीर एक दीस करता म्हळ्यार आमी ताका सालीमनी म्हणटात. म्हाका लोकड्या कामांनी करता पळय, तुमी पळयलें आसतलें. ते कोयत पळय हून कोण हें करताना आनी ते उदक घालता सई जाता, तें घालतना शंकराचार्य तें घेवन पिवन सोड कळ्ळें. अहम ब्रह्मास्मी म्हण पळयता आसता म्हाका हागेलें जावता पिवचें, हागेलें जायना म्हूण हांव सांगता म्हळ्यार ताणें केलें म्हूण हागेलें जायना. आजकाल थोडे लोक सांगता गुरून तें स्तोत्र केलें म्हणून हाण करता, तागेलें तें तशें जायना. तें केन्ना गुरून सांगलें आसता पळय तेन्ना मात्र तें सिद्ध जाता, नाजाल्यार तें सिद्ध जायना. सो साधनेंत आमी मुखार वता वरचें, गुरू कसो उपदेश दिता तें फॉलो करचें. आमगेलें कसलें कल्पना करून आमी थंय बसया ना. आनी कोण निज साधक आसा पळय ते निरंतर देवाला सोदूच कसो विचार कर म्हणून म्हणटा पळय नामस्मरण अशी आसची म्हळ्यार खाताना पिताना जेवताना न्हिदताना न्हाताना कळ्ळें एनी टायम ट्रॅव्हलिंग रडताना सुद्दां नामस्मरण करता. केल्या की तुमी रडताना ना तेंच्या खंयच्या इन्सिडंट आड येता. रडताना जर नामस्मरण केल्यार रडणं बंद जाता. तुमी करा, हसताना नामस्मरण करा, रडताना नामस्मरण करा, एनी टायम. तो म्हणटा ताका नामस्मरण 24 hours अफेर म्हूण. कितलें 24 तासाचो व्यापार तो. एक क्षणाचे 5 मिनट. थोडे लोक आमी 180 जाल्यार बंद, तशें न्ही. इट शूड बी अ कंटिन्युअस प्रोसेस. सो निरंतर देवाला आमी नामस्मरण करता. सो निज साधक कोण आसा तो प्रपंचान तो मग्न जायनाशी, अलौकिक विचारांत तो मग्न जावन लौकिकांत जास्त आसक्त जायनाशी, जाय तितलें संबंध दवरता. मनुष्य म्हणून संबंध दवरका पडटा. प्रापंचीक मनुश्य प्रपंचांत आसा. हिमालय गेल्यार थंय वेगळो आसा, तें सोसायटींत आसता. ताका हांगा प्रपंचांत आसून परत सोडका म्हणून तशें आवश्यकता कांय ना. ते कोणें सिलेक्ट करना की म्हळ्यार प्रपंचांत साधून साधन करचें आनी अशें कांय ना. प्रपंचांत आसुनूच साधन करता आमी तांतूच वयर पडका. सो निज साधक ब्रह्माला विचारनाशें नामस्मरणाचें एक क्षण सुद्दां तो जीवन करूंक शकना. केवल शास्त्र पुस्तक वाचल्यार हें साध्य जायना. ही मनस्थिती केन्ना पावतात तुमी केन्ना गुरून सांगल्यार मात्र.
नाजाल्यार नामस्मरण पुस्तक पुरा सांगता कळ्ळें, तें करा हें करा इतलें कोटी करा म्हूण. जाल्यार जायना तें, आमगेलें जायना. जालें तें फलप्रदाक जायना. ताका कितें म्हळ्यार टेंटेड विथ लौकीक हें म्हणटा न्ही, लौकीक डिजायर्स, लौकीक वासना. सो हाजी कसन की जिवनांत पण आमकां घटना जाता आसा, थोडे तुमी पॉझिटिव्हली घेता आसत, थोडे नेगेटिव्हली घेतात. एक लक्षात दवरता, खंयचें एक इन्सिडंट जाता तातूंत बिहायंड दॅट दॅट इज अ रिजन. कारण ना अशी घटना जायना. मातसो वेळ आमकां अवलोकन करता आनी मागीर आमकां कळटा हें कशालें जालें. आतां उदाहरण एक सान एग्जांपल दिता, एक घटनाचें उदाहरण दिता. आमगेलें तें परत तें पायपलायन घालतना रस्ते पुरा फातर पुरा वयर उठले. तेन्ना हांवें कशें केलें, पेपरांनी हें करता नाका, ते सायडीक घालून दवरलें. इवन सनसान फातर सुद्दां आसा न्ही, आमकां एकच काम, सकाळ काडचें संडे काडचें. तेन्ना एक दीस आशिल्लें कसलें काबां म्हणून. आतां जर पळयलें ते रोड सायडीक घालता आमकां, त्याच मटेरियल हाडटा गेल्यार आमकां 30-40 हजार रुपया जाय आशिल्ले. सो हाजे अर्थ देवान कसलेंच प्रेरण दिवंक हांव मस्तशें पळयलें, एक सान फातर सुद्दां भायर उडयना आनी तो फातर यूज जाल्लो आसा. आनी मस्त लोकांनी ऑब्जर्व केलें. रिसंटली पेर म्हणाल हांगा प्रत्येक फातरार तांगें लक्ष आसता. म्हळ्यार ताजे खातीर म्हणना, म्हणजे म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार देव कशें करता की म्हळ्यार एक सान फातर काडलो म्हळ्यार कशें की म्हाका तें शिक्षण मेळ्ळें. हांव कशें की काडलो म्हळ्यार ते देवा यूज आसा म्हण ताका म्हणटा की तुमी एक लक्षांत दवरता, देवान निरुपयोगी म्हूण खंयचे वस्तू निर्माण केले, तो उपयोग तुमकां करता कळना म्हूण तुमी निरुपयोग म्हणटात, युजलेस म्हणटात. सो तुमी प्रत्येक हाका युजफूल म्हणून लेखा आनी कशें यूज करता तुमगेल्या हाता आसता. आतां चेडूं फॉर एग्जांपल, तांकां सिटीएम करता तुमगेल्या हाता आसना न्ही तें, की शिश्य कशें कन्वर्ट करता तो गुरूल्या हाता आसा. सो प्रत्येक कसन आसा, फेसिलिटी आसा, वस्त आसा, ते यूज करता तुमकां करता. आनी तुमकां यूज करता जर करना जाल्यार ताका वॅल्यू ना आनी ते ताजे समर्पक तुमी यूज करूंक शकना. सो कारण ना अशें खंयचें घटना जायना. अनेक जर उदाहरण जर गेल्यार मनशान निस्वार्थ भावनेन, निश्काम कामनेन पुरा करता वचका कर्तव्य. ते बेजार येवं न्ही मनशाक, कसलें मेळना म्हाका, आनी हांव लायफांत केन्ना तशें केलें ना, म्हाका कसलें मेळना हे दृश्टीन हांव केलें ना. एक काम मेळटा, जबाबदारी कसलेंय आसूं तें करचें. तें फल मेळटा की ना की मेळना म्हणून बेजार ना, हांव केन्ना रिपेंट जालो ना तांचो, आनी कसलें मेळना म्हाका तशें म्हाका कांय ना. केन्ना जॉब घेतला पगार उणी म्हणून म्हाका एक दिवस म्हण आयलो, बट परिस्थिती आयल्या म्हळ्यार फेस करचें कश्ट आसा, बट तें कसलें आयलो म्हूण तें बेजार म्हाका आयलो. सो तुमी हें प्रॅक्टिकल एटिट्यूड जिवनांत तूं डेवलप करता म्हूण म्हणटा पळय, सिಕ್ಕದ ತೃಪ್ತ ಇರಬೇಕು म्हणून मेळ्ळ्यानंतर आमी तृप्त जावन उरता. ताका एक आशेक लिमीट दवरता आमी. लिमीट काय म्हणल्यार भाग्यवशात कसलें येता तें आमी स्विकार करता. कारण ना अशें घटना ना म्हणून तुमकां सांगलें. आतां खंयच्या निमित्तान आमगेली तुमगेली भेट जाली पळय की न्ही, जाली की ना, जाली. आतां ती घटना कशाली जाली, तुमगेलें उदार जालें की ना. सो तशी हें उदारा खातीर खंयच्या निमित्तान ताका देव वेवस्था करता. आनी आमगेले गुरुजील भेट जाली कशें काय म्हळ्यार विश्व हिंदू परिशद हांव पयशे कलेक्शन करता गेलो. आतां पळय त्या कामांत सुद्दां उत्तम कर्मांत धर्म कार्यान सुद्दां देव कशें तुमकां एक डायरेक्शन दिता पळय, हें म्हाका मस्त एक फिलींग कसन की म्हळ्यार बरें काम जर केलें मनशान ताका देव खंय तरी वाट लागता, योग्य स्थानार व्हरून ताका पावयता. अनेक उदाहरण दिल्लें आसा. आमगेल्या त्या भयणीले वाडीक जायना आसतना म्हाका मारुती प्रसाद एक हनुमान जयंतीक देवस्थानाक गेल्लो, मारुती प्रसाद दिलो ताणें. नॉर्मली कसं आसा, शेणल्यान शेकल खावन सोडता पुरो. हांवें घरा गेल्लो, तें कशाला गेलो की म्हळ्यार ताका DSB मेंबरशीप करता गेलो. फॉर्म हांव केन्ना संडे घेवन भोंवता आशिल्लो, आयज कोणा घर वचचें कोणाक. ते गेले तेन्ना ताका ते उंड्याचे रवा लाडू म्हणटाले दिले कु़डको. भयणीले सोयरीकेचे एंगेजमेंटाचे की म्हणून न्ही म्हणून म्हण तरी आमगेले क्लासमेट. आनी तें जालें म्हळ्यार पळयात हें काम केलें निमित्त ते मारुतील प्रसाद
हें समाजा काम केलें निमित्त म्हाका एक डायरेक्शन मेळ्ळें. पण आतां घटण कसं की म्हळ्यार तें जालें कसं की म्हळ्यार परिणाम पळय उत्तम परिणाम जाता. सो तशें तुमी जिवनांत कसं करता की म्हळ्यार करता वचचें. कसं मेळटा कितें पयलीं पळोवं नाका की दितलो तो देव आसा. आनी ही द विटनस न्ही, देव परत पळयताच तो. तुमगेलो बुद्धी मनांत कसो आसा तें पळयता. मनांत चोर आसल्यार तें पळयता कळ्ळें. म्हण तें कशें तें परत भावना मुक्त जावं तुमी जाल्यार तेचो प्रामाणीक जावचो प्रयत्न करचे. बाय डिड्स एंड बाय थॉट्स. कर्तव्यान आमी प्रामाणीक उरता. बाय थिंकींग ऑल्सो यू शूड बी व्हेरी हॉनेस्ट. आनी तें वयर मनशाक काडटा. सो हाजी देव आमी ल्हान जाल्यार तेकी आसा खंय अशें शकता. आनी देव ना अशी एक क्षण वतना आमगेलो. So God can live without people, without devotees, but devotees cannot live without God. पण तुम्ही हे लक्षात दवरता देवाक कसं पळय ताका हायेस्ट पोजिशन दिवचें म्हणून तागेले खंय तरी घरांत पळय देवाक फूल करताचें ताका एक स्थान दिताचें आमी आनी कोणाक जाल्यार ताका देवाक एक आमी स्थान दिताचें. सो हाजी ताका म्हणटा ती देवाल्या अनुग्रहाची एक क्षण सुद्दां तुमी विश्वास स्वास नासतना तें तुमगे लागीं काडचें ना. पूण तांकां आनी एक एग्जाम्पल दिलां ताणें. भांगर आसा न्हय आभरण नाश करूं शकता खंय जाल्यार आभरण भांगर नाश करूं शकता. आभण तर भांगर जावपाचें न्ही. तशें आमकां आमगेर गरज देवान आसतली देवाल गरज आमकां आभण करतलो भांगर जावका. मनुश्य म्हूण जिवन करपाक आमकां देव जाय नाल्यार वी कॅनॉट लीव. सो आभण करता आसल्यार तुमकां भांगर जाय जाल्यार भांगराक आभण जावका म्हूण ना. म्हणून कोण सुपिरियर आनी तो देव म्हणटा पळय त्या पार्ट एंड पार्सल ऑफ अवर लायफ आमी वी कॅनॉट इग्नोर. तसो हाजी ज्ञान म्हणटा ते दोन प्रकार प्रापंचीक ज्ञान लौकीक ज्ञान आनी पारमार्थीक. ताका आत्मज्ञान सुद्दां म्हणटात. अलौकीक ज्ञान पारमार्थीक आत्मज्ञान अशी डिफरंट जाता. आनी हें ज्ञान आतां डिग्री घेतल्या आमी व्यवहारीक ज्ञान पोट भरचें. प्रापंचीक ज्ञान संवसाराक पोवचें तें हाच्यान उद्दार जायना. आतां तुमी प्रापंचीक ज्ञान उद्दार जाल्यार कोण आसलें दाखया. कोण जाल्यार उद्दार ना. पुरो रँक होल्डर हें मल्टिपल डिग्री आसता तागेले कडेन पगार मेळटा डबल पाविल्लो ना तो. जाल्यार हें ज्ञान घेवन कितले लोक गेले पळय तो खंयची जात की खंयचे कसं शिक्षण ना खंयच्या कॉलेजाक गेलो देवाक गेलो तो गोरा कुंभार संत तुकाराम वैकुंठाक गेलो तो खंयची डिग्री घेता खंयचे रँक आसता कांय ना. कांय ना कार्या वचून गेला आनी पयशे आशिल्ले हांगा बसले पयशे घेवन तो देवाले वच नाय. पण ताका म्हणटा देवाले वचून खाले हात उरता तसो जाल्यार देव लिफ्ट करता. कोण हेंच पळय दुर्बळ म्हळ्यार नॉट इन टर्म्स ऑफ मनी म्हळ्यार सर्व सोडून घेवन सर्व संघ परित्याग म्हणटा न्ही तशें कोण करता ताका देव प्राप्त जाता. सो ताचे खातीर आमी कसं करता की म्हळ्यार आत्मज्ञान प्राप्त खातीर आमगेलें थोडें कसं आसता पळय तें बोचका. फर्स्ट म्हळ्यार तुमकां एटॅक मायेन केलें कोणें इल्युजन म्हणटात आमी माया. तुमी मायेन एट्रॅक्ट जाले जालें न्ही की कोणा वयलो माया प्रयोग जायना. कोणी तरी सांगा माया प्रयोग जालो म्हळ्यार माया तुमकां एटॅक करता पळय. नारद मुनीन एग्जाम्पल दिलें तुका माया म्हळ्यार कसं दाखयता मुगेल्या मुखार सांगनाका. एक क्षण भितर हो संवसार जाला. सो माया प्रभाव कितलो आसा कळ्ळें. महायोगी मुनी आसा पळय ताका ट्रॅप जाल्लो आसा. विश्वामित्राक पळय मेनका. सो देवाक तें फुडोड कोण उलयता पळय तेन्ना देवाक ताका शिकोवचा कळटा. सो नारदाक कशें देवान हें केलें तशें बरें जाता. सो आत्मज्ञान प्राप्त करताले तुमी माया निमित्त तुमच्या मनांत कसं रिगलें पळय आशा अपेक्षा एक्सपेक्टेशन तें सोडता. आतां तुमकां कसं मनांत भरलें पळय तें माया निमित्त आय एम दीस इज मायन आनी कितें जालें हें करता तें करता म्हाका अनेक आशा आसा पुरा माय म्हण सिंपल डेफिनेशन मायेंत दिलें आसा हांवें. हें कसं पळयता पळय परत मायेंत त्या दृश्टीन तुमी माया हांव माय म्हळ्यार देह म्हणटा मायेंत तें दिश्ट परत मायेंत आनी कसं दिसना पळय ती माय न्ही. देव माय म्हणटा न्ही कळ्ळें.
देव माया नाही. माये करतलता माया आमगेर घालता जाल्यार देव माया न्ही. जाल्यार आमी कशें काय म्हळ्यार माया. आतां तुमकां माया म्हण येता म्हण तुमकां दिसताची. देव दिसना कळ्ळें तो माया न्ही. म्हण तुमी आतां पास जावं जाल्यार ह्या हातान भायर येवपा. सर्व प्रकार एट्रॅक्शन आसा पळय, आशा अपेक्षा भविष्य भूत वर्तमान ह्या पुरा मेळून तुमी भायर येवका. खंयच्या प्रकार मनांत व्यामोह उरनाय. सर्व प्रकार व्यामोह आसा पळय, पयशाचो हें कसो संवसाराचो आनी आस्ती पास्ती हें पुरा सोडून तुमी वयर पडका. आनी इन शॉर्ट सांगता म्हळ्यार आय एम दीस बॉडी म्हण फिलींग वचका. कळ्ळें जालें? आय एम दीस बॉडी, हांव देह म्हणलें आसा पळय तें फिलींग तुमगेलें वचका. आतां तुमी कशें परिचय करपाची? देवा वट्टू परिचय करता की देहा वट्टू? तूं कोण रे? नांव सांगलें. तेगेलें नांव सांगलें. मागीर तो खंयचे रे म्हणलो, हांव नागेलें आनी तुजें नांव सांगलें. बापायन नांव सांगलें, हें सांगलें, गांवां नांव सांगलें. हें कांय अर्थ ना तांचो. आतां पळय तुमकां देव केन्ना विचारलें की ताणें तुगेलें गोत्र खंयचें, तूं खंयच्या गांवचो? कुंभारा विचारलें ना ताणें. गोला कुंभाराक ताणें विचारना कळ्ळें तूं खंयच्या गांवचो, खंयसून घेता आशिल्लो तूं? तो नाका देवाक. तो भक्तीचो बूक येला म्हण ताणें. देवाक एकच बूक केसन म्हळ्यार भक्तीची. सो ताणें खंयचें कोणाक कसलें विचारलें ना. सो देव कोणाक मेळटा काय म्हळ्यार हें पुरा कोण भायर घाललें पळय मनांतल्यान, म्हगेलें कुटुंब, म्हगेली बायल, म्हगेलो चेडूं, म्हगेलो पयसो, म्हगेली आस्ती हें पुरा भायर येवका. म्हण ताका म्हणटाची ब्रॉड हाजेर वचता. सबंद मनुकूल म्हगेलें कुटुंब म्हण ताका वसुदेव कुटुंबक म्हणटा कारण तें खंयच्या मनशाक सबंद कुटुंब म्हगेलें घर, म्हगेली फॅमिली अशी भावना येता तेन्ना ताका देव प्राप्त जाता. सो ताका म्हणटाची बिफोर यू अंडरस्टँड गॉड न्हय, यू ट्राय टू अंडरस्टँड युवर सेल्फ. कळ्ळें? बिफोर यू ट्राय टू अंडरस्टँड, यू ट्राय टू अंडरस्टँड युवर सेल्फ. देव कोण म्हण पळय तुमी कोण म्हण पयलीं विचारता. तुमी केलें की केन्ना तरी? कोणें केलें? तें अवेरनस म्हणटा न्हय, अवेकनिंग केन्ना स्टार्ट जाता म्हळ्यार ह्या पॉयंटार स्टार्ट जाता हू एम आय. सो हू एम आय म्हण नंतर आय एम नॉट बॉडी म्हूण आयलें तें. पयलें आमी घेतलें आय एम नॉट बॉडी, आय एम सोल म्हणटा आमी. आ सोल म्हण नंतर आर यू अ परफेक्ट सोल? नो, इम्परफेक्ट. सो तें इम्परफेक्ट सोल परफेक्ट कोण करता? गुरू करता. सो फ्रॉम इनपरफेक्शन तुमी खंय येवका म्हळ्यार टुवर्ड्स परफेक्शन म्हणटा ती. अपूर्णतेन तुमी पूर्णतेक पावता. आनी हो प्रोसेस आसा न्हय स्लो आसा. गुरू कृपा जर जाल्यार तो फास्ट जाता. सो गुरू कृपे खातीर आमी पुरा प्रयत्न करता. गुरू भक्ती, गुरू सेवा आमी पुरा करता. तसान मनशाक पुरा साध्य आसा. थंय प्रपंच सबंद दिश्ट म्हणटा सारको कसो भ्रम. आनी कसलें दिसना तें देव शिवाय आनी कसलें ना. प्रत्येकाक ज्ञानी लोक कसो दिसता म्हळ्यार पुरा कडेन देवूच दिसता ताका. तुमकां तें रूप कलर कळ्ळें न्हय, जाती कसो दिसना. ताका पळय देव दिसता ताका. सुण्यात पळय देव दिसता, मदेरान देव दिसता. इवन एनिमी आसता पळय तांकां देव दिसता. आमकां एनिमींत एनिमीच दिसता आमकां. कोण दिसता? एनिमी आमकां जायना तो. आमी ताका उलयना. हाका तशें न्हय. म्हाका पुरो लोक जाता म्हणटा. सगळे जाता पुरो लोक या म्हणटा. पुरो या बराबर राव. सो त्या दृश्टीन तुमी डेवलप करता. खंयचे म्हळ्यार वसुदेव कुटुंबक म्हणटा पुरो मेगेलेंची खंयच्या प्रकारचां डिस्क्रिमिनेशन वा मेगेलो न्हय हें पुरो खंयचे फिलींग तुमी लागीं येवं न्हय. एक आतां सिंपल उदाहरण जर घेतल्यार देव संवसारांत आसा जाल्यार संवसारांत ना, देवलांत ना. आनी कृष्णान पुरा सांगिल्लें आसा आमकां कळ्ळें. आतां पळय कृष्ण संवसारांत आशिल्लो बट खंय संवसार घेवन बशिल्लो ना तो. दिसता कशें की आमकां तो संवसार आसा म्हण, तो संवसार नाशिल्लो. संवसारांतल्यान तो देव मुक्त आशिल्लो. त्या प्रमाण आमी संवसारांत आसून ना जाल्यार बरें उरता. आसुनूय कशीं नासल्यार बरें आमी संवसारांत उरता. आनी एक सांग दृश्टांत दिलें. तरंग समुद्रांत आसता म्हळ्यार समुद्र तरंगांत ना. तरंग खंयच्यान उद्भव जाता? समुद्रांतल्यान. तशेंच आमी खंयच्यान उद्भव जाता? देवांतल्यान. सो आमगेल्यान तो देव प्राप्त करून घेवपाक देवांत आमी पुरो आसाची.
तेन्ना मात हें जिवन सार्थक जाता. सो तुमी आतां स्पश्ट कसं करता की म्हळ्यार विचार कसं करता पळय मनांत ते कितले विचार योग्य आसा ते कितले अयोग्य आसा. एक स्टॅटिस्टिकली तुम्ही एक सांगाशें साधारण तुम्ही थॉट प्रोसेस चालू आसा न्ही. म्हाका दिसता लास्ट टायम हांवें सांगलें पर डे 70,000 कितके थॉट्स येवन जाता न्ही. 75 न्ही. 75,000 कितके मनशाक तुमी कावंट केलें देवकाल कावंट करात. सकाळच्यान कितले विचार घेवन उठून तर दोन घेवन 75,000 कितले विचार रिलेवंट आनी कितले रिलेवंट आसा. काही ना पण खंयचे विचार जायना वगीचो विचार करता बसता. खंयचे तरी जालें काम खंयचे जायना कडेन वगीचो करता तशें करकाश तें वच काम वच काही जायना बसले कडेन बसता कसलें कर. एपत्तैದು थॉट्स डेली येवन मना वता. तांकां फायनली कसं जाता म्हळ्यार तेका ते थॉट्स तितल्यानच उरता जेवचें खावचें रांदप करचें आनी कसं परत काम करचें आनी थोडे वेळ देवाला पुजा इतलेंच फायनल खंय इतलें करचें ताणें. बट मेन वायल खंय जाता म्हळ्यार 75 थॉट्स 75,000 आसनाय 75,000 थॉट्स मनांत येवन गेले. म्हळ्यार कितकी थॉट्स आसनाय मे बी मोर दॅन 90% ते नॉट प्रॅक्टिकल कॅनॉट बी इम्प्लिमेंटेड आनी युजलेस. म्हण ताका तुमी कसं करता म्हळ्यार देवान म्हणलें आसा मनांत कांय विचार करनाका. फर्स्ट कसं करता म्हळ्यार विचार करनाका विचार कांय करनाका विचार मनांत कसले विचार हाडनाकात तुमी. हें डिफिकल्ट आसा बट जायना म्हण अशें इम्पॉसिबल अशें न्ही. जाता प्रॅक्टीस करून करून हें एक तुमी लक्षांत दवरलें हांव कशें करता शिवण तुमकां सांगता प्रॅक्टिकल इनिशियली अशें थॉट गेट आवट म्हण तशें मनांत मागीर ना म्हण तशें ते थॉट्स येत न्ही गेट आवट म्हण तशें तें वचचें ना की बट हांव म्हण तशें. सो दॅट इज वन वे हे थॉट्स तुमी बंद करता मनांत येवने म्हण तुमी हें करता. तेन्ना खंय जाता म्हळ्यार एकूच विचार जाता देवाचो पुरा विचार बंद जालो खंय मागीर एक उरता खंयच्या तर देव एक उरता. नाजाल्यार कशें जाता देव एक वेळ येता हे बाकी 75,000 येवन वता. म्हण ते 75,000 देवाले विचार तशें प्रयत्न करता तुमी कितले येवका पर डे 75,000 देवालेच विचार येवका ते येना येता खंय येना 5% येना. म्हण आमी प्रोग्रेस जावचें कशें प्रोग्रेस जावपाक लायली तें झिरो स्टेज जावका खंयचे प्रापंचीक विचार झिरो स्टेजाक येवन पावता. तर तुमी कसोय विचार करता म्हणना काम करता वयता आमगेले करते. सो केन्ना पुरा विचार स्थगीत जाता बंद जाता तेन्ना तुमगेलें मन शुद्ध जाता. केन्ना मन शुद्ध जाता पुरा विचार बंद जावपा मनांतलो त्या पर्यंत मायंड इज पॉल्युटेड. मन शुद्ध आमकां म्हणचें येना तर मायंड इज पॉल्युटेड आनी तो पॉल्युटेड मायंड खंय जावपाक म्हळ्यार परिशुद्ध जावपाक परिपक्व जावप तेन्ना देव प्रवेश करता. त्या पर्यंत देवाली एंट्री आमकां जायना. तें प्री कंडिशन हें पयल्या लोकांनी ऑब्जर्व करता. भौतीक प्रपंच म्हणटा ती तुमी ताका लिक्विडेट करता लय करता म्हणटा न्ही. खंयच्याय प्रपंच म्हणटा लय करता डिस्ट्रॉय करता म्हणटा तें खंय डिस्ट्रॉय करता आत्मांत करता म्हणटात. आत्मान तेन्ना भायर उडोवता डिस्ट्रॅक्शन म्हणटा तशी ते विचार हाड न्ही तांकां प्रापंचीक विचार हाड न्ही तांकां. हे संबंध म्हळ्यार रिलेशन सगळे सर्व कश्ट दुख्ख तें मागीर फायनल खंय जाता म्हळ्यार हे संबंध पर इमॅजिनेशन कल्पन तें संबंध उरचे एकूच आमगेले देवाले हे खंयचे संबंध कितले दिवस येता पळयात. सो सर्व प्रकार संबंध समस्या कश्ट तागे जागी स्थित आशिल्ले भगवंता कडेन मन आमी डायवर्ट करता. खंय करता भगवंता कडेन मन डायवर्ट. सो हें पुरा ओवरकम करा तुमी. हे खंयचे लक्ष घेवं नाका पुरा सायडा दवरा. आतां मन खंय करता म्हळ्यार मन थंय सिदा थंय वता तेन्ना ऑटोमॅटीक आतां कशें जाता ए म्हणून पळय नंतर पुरा लोक उलयतात तुमकां आनी भिवन रावले सादा सोण तुमकां भाव म्हणटा तें तुमकां मागशें येता. उलोवचें बंद केल्यार कोण येता पळय. आतां आमगेले फालतू उलयत कोणी येनाय हांगा तांकां टायमपास जायना आमगेले आमी उलयन तांकां कळना.
कारण मना वतना तशें आमचो उलयतला बसले तो आमी जास्त उलयता म्हण ताका बेस्ट उपाय करूंक मेळाली तुम्ही बंद करायचो या ना तुमगेले म्हणे परत स्थगित करता तुम्ही नाका आशिल्लें परत स्थगित करा नाका आशिल्लें बोलवणें परत तुम्ही स्थगित करा मन खंय डायवर्ट करा दबाले तो सर्व आत्मान तूं स्थिर जाव का तेन्ना ताका दुसरें कसलें ना म्हूण एक अनुभव येता पुरा तास म्हूण जगल्यारी पुरा विचार जर घाल्यारी ताका दुसरें कसलें दिसना कसलें ना म्हूण ताका विचार येता सो हाजी शरीर बंधन म्हूण पयलें शिकले आमी पुराक आमगे शरिरा बंधन आसा आत्मीय बंधन आसा काय आमगेलें की ना जाल्यार आमगेलें आनी देवाले संबंध आत्मीय बंधन आमगेलें आनी गुरू संबंध आत्मीय बंधन दैहिक नाही ते प्रपंचिक रिलेशन दैहिक हें पळय सो कॉल्ड कसलें भाव भयण पळय कसलें पळय प्रपंचच आहे हाका कसलो अर्थ ना रियल अर्थ म्हणटात त्या संबंधाक भक्ती आनी देव भक्त आनी देव हे रियल संबंध शिष्य आनी गुरू हे रियल संबंध अदरवायज ऑल संबंध आसले पुरा प्रयोजन नाशिल्लें युजलेस आनी ताका मिनिंगलेस म्हणटा खंयच्याच प्रकार ताका मिनींग ना ताका सो शरीर बंधनान तुमी भायर येवचे आसल्यार ताका म्हणटाची गुरू भक्ती प्रॅक्टीस करता खंय करता गुरू भक्ती प्रॅक्टीस केल्यार तो शरीर बंधनांतल्यान पार जाता टील देन तागेलें तें शरीर बंधनच कंटिन्यू जाता सो तुमी खंयचे म्हाका शोर काकी म्हळ्यार खंयचे बंधन तें कंटिन्यू जाता फॉर एजस जन्म जन्मांत खंयचे संबंध आमगेले उरता तें कंटिन्यू करता आमी आनी हेंच जर उदाहरण घेतल्यार आमी हें परत संबंध मागच्या जन्मान नाशिल्ले आमगेले ह्या जन्मांत आनी मुखार जन्मांत तूं हें येता म्हूण सांगचें ना बट देवाचो संबंध आसा आमगेलो जन्म जन्मांत आसा म्हूण देवाले संबंध आसा म्हूण देवान आमकां हें पळय अवकाश दिला म्हाका दिसता तें कशें म्हळ्यार देव कितलो व्हड म्हूण घेवन आमकां सामकी एक किंचीत सेवेने परत प्राप्त करून दिलें न्ही देवान नाजाल्यार खंय वता आशिल्लें आमकां देवान पळय कितलो देव व्हड म्हणटा खातीर एक प्रूव जाता देव केन्ना आमकां विसरना हे संबंध म्हणटा ते निरंतर संबंध कितलें वर्स गेले ते खंय करचें जायना बट प्रापंचीक संबंध ओन्ली फॉर दॅट हे बॉडी आसा पसून आमगेलें प्रापंचीक संबंध बॉडी केन्ना वता म्हळ्यार केन्ना मनुश्य मरता हे संबंध पुराय एंड जाता तो घोव खंय म्हणटा तो मरून गेलो पूत खंय मरून गेलो संबंध एंड जालें तें देवाल्या विशयात तशें म्हणना पण म्हणटा केन्ना आसता तें कोण धैर्य पावना तें आशिल्लें भंय न्ही तें सत्य भंय न्ही तो देवालो संबंध म्हणटा तें कंटिन्युअस जन्म जन्मांत आमकां लुटो आसा सो ताजे खातीर देवाल भक्ती करून गुरू भक्ती करून घेवन तुमी कसं करपाक मेळ्ळी देवालो संबंध वाडोवचो प्रयत्न करता कित्याक संबंध म्हणटा न्ही मुखार तें येतलें न्ही वापस ह्या जल्मांत बायल मुखार जल्मा बायल म्हूण येना बामण म्हूण येना पूत म्हूण येना धूव म्हूण येना म्हणजे मनुष्य रिलेशन टेम्पररी हें मनुष्य जल्माक कन्फायन जाल्लें मात्र आसता मागीर उरचें कशें म्हळ्यार सोल टू सोल रिलेशन देवालें आत्मालें आनी परमात्मालें हे संबंध हे कंटिन्यू जाता सादी बुद्धवंत मनशान कसं करपाक म्हळ्यार नथींग टू लर्न म्हूण येवन येता गेलें कशें जालें आय एम नथींग टू लर्न म्हूण म्हाका पुरा गोत आसा म्हणल्यार येवन ये मनशाक शिकचें मस्त आसा तुमकां कशें दिसता शिकचें मस्त आसा की परत शिकलें आं आसा शिकचें की न्ही परत शिकयल्यार सांग बस नाशिल्ली तुमी आयकून नाशिल्लें म्हणलें आमी कोणें उरना आशिल्लें हांगा शिकिल्ले ना म्हूण तुमी हांगा बसयले की न्ही आनी म्हाका शिकोवचें एक चान्स मेळ्ळो सो बुद्धिमंत मनशान कसं करता म्हळ्यार प्रत्येकाला कसं ना कसं शिका हांव तेंकाच इवन टुडे हांव एक ऑब्जर्वेशन करता प्रत्येका मनशान करता तागेले कसं एक गूण आसता पळय तें हांव अवलोकन करता आनी अवधूत दत्तात्रेयान 24 गुरू स्विकार केला कितले 24 आनी प्रत्येकान ताणें पळयलें हें तागेलें गूण आसा हें म्हगेलें ना पूण तुमी आतां कसं करता आमगेलो ग्रूप आसा कडलें कोणें आसूं फॉर दॅट मॅटर तागेलें कसं प्लस आसा पळोवता तुमी तें करनाचें तागेलें मायनस सांगता बसता तुमी कसं करता ती मायनस सांगता की ना प्लस सांगता की तुमी ना
म्हण आमकां समजा मायनस न्हय तागेले आमकां जाय जाल्यार प्लस आनी तुमी केन्ना घेवन येता पळय एक शब्दार कळटा तुमकां मनाक कसं आसा मागीर ताका वयर आसना तें व्हड कसं डिग्री जावका म्हणून ताका खंय घेवन बसका म्हण ना एक शब्दार हावभावार करता की तुमकां तागे वयरी दिलशे आसा म्हणून सो आतां तुमी वयर वयता आसतना ताका मायनस पॉयंटा वयर वयर येनाची तुमकां कशें वयर येता तुमकां प्लस पॉयंटार येवका तुमी तें प्लस पॉयंट वाडा या न्हय तुमी त्या दिशेन तुमी प्रयत्न करता खंयच्याय प्लस पॉयंट वाड प्रयत्न करा ताजे खातीर तुमी प्रत्येकालें शिक्षण घेवंक आमी हांवूच पुराय करता हांव सर्वज्ञ म्हणलें एटिट्यूड तुमगे लागीं घेवन सो तशें दत्तात्र महाराजान 24 गुरूंत आमी लास्ट टायम म्हाका दिसता 8 गुरू कसन शिकल म्हूण ताणें सांगिल्लें आसा भुमी वायू आकाश तेच प्रमाणे गंगादी जल अग्नी चंद्रमंडल चंद्र मागीर सूर्य तेंची कपोत म्हणले एक पक्षी ह्या फाटी ताणें अजगर म्हळ्यार हेब्बाव म्हणटा कोबरा ताजें एक उदाहरण घेतलें ताजे पयलीं तो अवधूत कसो म्हणटा म्हळ्यार दत्तात्रय हे इंद्रिय संबंध आशिल्लें सूख आसा पळय आतां आमकां पळय इंद्रिय संबंध आशिल्लें सूख तें पोट भूक हें तें पळय आसा पळय परस इंद्रिय संबंध आशिल्लें दोळ पळोवचें बरें आशिल्लें पळोवचें दोळ्यान म्हळ्यार टेस्ट आशिल्लें खावचें तें पळय इंद्रियाचो स्वभाव तो तातूंत आमी परत तृप्त करचा प्रयत्न करता आसता सो स्वर्ग नरकांत तूं हें पावता आमकां खंयचें इंद्रिय सूख तें तात्पुरतें कितें हें सूख म्हळ्यार परमनंट सूख न्हय तें आतां म्हणटात स्वर्ग लोक कितले दिवस उरता तुमी पुण्य आसूं पसून पुण्य केन्ना जाल्यार सकयल सुटला पुण्य सकयल पडटा बट वैकुंठा गेले सकयल येना वैकुंठा गेले केन्ना सकयल येतकी म्हळ्यार ताण धाडका कोण देवान तूं वच आनी भक्त प्रसार कर थंय गुरू म्हूण तूं काम कर म्हूण तो देव आमकां धाड दिता त्या पर्यंत आमकां थंय हांगा येवचें आवश्यकता ना आनी तो धाड दिना आनी बाकी कोणें कर्मकांडान सरकले पळय तांकां वचंत म्हणल्यार आत्मान धाडटा पुण्य जाले नंतर देव हांगा सकयल घालता सर लोकांच खंय जाता म्हळ्यार कसले प्रयत्न अशें तुमगेले पूर्व जन्म कर्मा प्रमाणे सुख दुख प्राप्त जाता आतां पळय प्राप्त जालें वय केन्ना तुमी जाय म्हण न्हय भोगता आसा कितें भोगता तुमी तें जाय म्हण आयिल्ले ना तें नाका म्हळ्यार वचना तें ऑटोमॅटीक येता काय तुमगेल्या कर्माचें तें फल तशें ज्ञान कसं करता म्हळ्यार असलें सूख अपेक्षा करणे ताणें हें टेम्पररी सूख आसा पळय ताणें अपेक्षा करणे परमानंद म्हणटा ताका म्हळ्यार कायम आनंद स्थितीर उरता ताणें ब्रह्मानंदम परमसुखदम म्हणटा पळय तसोच तें आनंद जावका ब्रह्मानंद परमसूख खंय तें निरंतर तें सूख उरता आतां हें सूख आसा पळय आयस्क्रीम खाल्लें आयस्क्रीम खाल्ले नंतर जालें तें कळ्ळें आनीक आयस्क्रीम खावप पसून तितलें मागीर आनी ना तें आनी खावका तेन्ना मात आनी मेळटा आनी मेळटा अजगर ताणें उदाहरण घेतलें तुमी पळयलें आसतलें आशिल्ल्यान तो आळशी जाता म्हळ्यार अजगर पोटाक भूक आयली तें वतना खंय तें अजगर म्हणटा तें कशें म्हळ्यार भूक आसली तर कितें वतना खंय लागीं कोण तें तितलें खावचें खंय आनी मेन गटलें वच खंय पळय तें कांय आहार नाशी वच खंय तसलें बड्ड म्हळ्यार बड्ड जाता आतां हाजार कसं शिक्षण घेवचें आसा आमकां म्हूण प्रश्न येता अजगरला कसं शिक्षण करचें येतात तांचो कसो म्हणटा की म्हळ्यार आमी साधन कशें आसा की म्हळ्यार कसन आयिल्लें पळय अनिटसून त्या मात घेवका म्हण आळशी वच म्हण न्हय कसन येता पळय तें तितलें घेयात म्हूण म्हापशें पडनाका आतां म्हापशें पडटा न्ही ताजें म्हापशें पडलें तेंच्या म्हळ्यार थंय गेलो हांगा गेलो पयशे कमयले हें तशें न्हय त्या देवलांक गायलें पळय तें कृष्णान जालें तें तेंचें म्हळें तानागी बंदत म्हूण भगवतगीतान ताणें म्हळें तें तुमी स्विकार करता म्हळ्यार एक आपण जावन कसं लागता हरीन धाडलेलें म्हूण लागता आमकां कसं प्राप्त जालें पळय तें हरील प्रसाद म्हूण आमी तें घेवचें हरीच तें आमकां जाय जावन प्राप्त करून दिता आनी तें अन्नाची आवश्यकता कोण आसा की म्हळ्यार हें आतां बूक आनी कोण आसा की म्हळ्यार कोण शरिरा बगी चिंत करता तांकां मात्र तें हें देहा बगी चिंतन जर ना जाल्यार आय एम द बॉडी म्हण चिंतन ना जाल्यार आतां उदाहरण जर घेतलें म्हाका तुमी आयकल्लें पुराय
हजार गटलं वर्ष वायू स्वीकार करून तपस केला नाही. मला सांगा देहाचे चिंतन नाशन ते कारण कसं परमात्मा ध्यानात असतं. सुद्धा वायू खाली जल स्वीकार केले. आता आमचं प्रश्न नाही रात्रीचे प्लॅन करतं सकाळ कसं खावच्या सकाळ झाल्यानंतर दनपार कसं जेवणार त्यानंतर संजे कसं रात्री कसं सगळे दिवस हेच काम केलं का मला फारलं कसं थोडलं कळतंच नाही 8 दिवसा टाइम टेबल असतं आज कसं चिपेलं फारलं कसं चिपेलं मग असं लोकांना देव कशी प्राप्त जाताला हागेला कॅलेंडरांत देव येना ते हागेला दिनचर्येंत कोण येत मिळाली आज खंय वचचें फाल्यां कसन खावचें थंय आसा हाडकाम म्हणून आज करकाम म्हणून फाल्यां वाटिकें जेवण आसा फाल्यां म्हणजे जेवण आसा कांय करनाका आनी मागीर डब्ब जाल्यार हाडचें येता आमकां तसन संस्कार मेळ्ळे खावचे पयलीं आनी डब्ब घेवन वचाड दोनी कडल्यान बेनिफीट सो अजगर तो कसं म्हणटा हरीन कसन दिलें तेंच आमी स्विकार करचें ऑन इट्स ओन कसन येता तें स्विकार करचें आनी हें बहिर्मुख कोण आसा पळय पण भायर शरीर दृश्टीन पळयताची तो अन्ननाशी तो जीवन काडूंक शकना अंतर्मुखी कोण जाला पळय खाली निरंतर देवाले विचार करता ताका ताण ना भूक ना कसं ना तो निरंतर परमात्मालें चिंतन करता सो खंयचे मनुष्य स्वतंत्र जाग्यार चिंतन करता तांणी जबाबदार जाग्यार वयर गेली ती कोणा वेरी देवा वेरी तर देव म्हणटा कसं मनुष्या भाव म्हण कांय ना जेवना कळणें हांव पुण्या गेलो काळजी घेवं कांय आता तो कांय काळजी घेना मागीर ध्यान करता बसला मागीर विश्वास दवरला मागीर भक्ती करता आसा हा कसन तरी करया म्हूण देवन मागीर ताका वेवस्था करता सो म्हणटा जी कोण्या प्रपंचांत निर्गतीक म्हूण लेखच्यान आय एम हेल्पलेस आय एम अ रेफ्युजी तें फिलींग कोणाक येवं न्ही सर्वांक राखतलो तें आमकां तें मात्यान तरीक का की हांव कोणाक कॅर करना म्हूण म्हाका देव आसना जाल्यार ते देवा हितून प्रीत करता तेन्ना मात हें साध्य आसता सो तो देहरक्षण प्रयत्न करना कोण अजगर अन्न खावन कसं येता तें फूट जाता ताका त्या प्रमाण तो म्हणटा हरी ध्यानामृतांत कोण आसा पळय ताका हें पळय अपेक्षा ना तें शिकलो म्हणटा हांव कसं शिका म्हळ्यार येता हरी ध्यानामृतांत बुडका हांवें म्हगेलें मन खंय उरता हरी वयर तें हांव म्हाका शिकलो कोणा निमित्त अजगरा निमित्त हांव तें शिकलो म्हणटा सेकंडली नेक्स्ट म्हळ्यार 10वें तेन्ना तो म्हणटा पतंग पळयले तुमी पतंग उज्याले वचून तें लासून वता पळयलें न्ही तुमी वचून तें ताजेर पडटा तशेंच तो म्हणटा प्रापंचीक सुखान खंयचे आसूं काम क्रोध कसो न्ही आसूं एट्रॅक्ट कोण तो नासतात म्हणटा ते पतंग थंय आकर्शण जावन वचून तशें लासून वता पळय तशींच आमी जण वता म्हण आमी खंयचे प्रकार एट्रॅक्शनांत पडचे ना खंयचे व्यामोह आसूं आतां बायलांक पुरुश आसूं पुरुशां बायल आसूं तांकां पडचें ना गेले नाश म्हणून ते पतंगान हांव शिकलो म्हण तो म्हणटा फायनली कसं की म्हळ्यार देवाक ध्यान करता बसान आनी तेच्या पुरा व्यामोहांत पडचें ना ते खंयच्यान शिकलो तो पतंग मागीर भ्रमर आतां प्रश्न येता भ्रमरार कसं शिकता आसत आमी तांकां उलय भोव म्हण बसता मागीर तेगेले कसं शिकता आसा तांकां अवधूत म्हणटा आसा तें कसं करता की म्हळ्यार पुष्पांतून मकरंद आसा पळय तुमी पळयलें आसतलें थोडे थोडे काण घेता ते एक काण घेना हांगा बसता थंय उडटा थोडे काण थंय उडटा म्हळ्यार संग्रह करता थोडे कोण संग्रह करता आनी जाय तितलें केस खंय तें कितें जावं तितलें खाता न्ही एक्सस तें करता वचना म्हण तो म्हणटात हाजें नांव कसं शिकलें की म्हळ्यार तो भ्रमर कसं करता म्हळ्यार ते पुष्प खायना तांचो मकरंद मात्र काण घेता तेच प्रमाण हांव कसं शिकलें की म्हळ्यार हें पुरा शास्त्र ब्रह्मसूत्र पुराण पुरा आयकून हांव कसं ग्रहण केलें की म्हळ्यार कशी भक्ती करता भ्रमरान कसं केलें फूल काडना मकरंद मात्र काण घेतलें हांव तें कशें फिरोवंक घेता की म्हळ्यार कसं फिरोवंक घेता की म्हळ्यार शास्त्र कसं सांगता पळय भक्ती कशी करता ज्ञान प्राप्ती कशी करता तशें हांव शिकून घेतलें म्हण तो म्हणटा सो त्या प्रमाणे तो म्हणटा भ्रमर कशें पुरा संग्रह केलें पुरा हनी आसा पळय
ते नाश की त्यांचं म्हणता आम्ही संसारांतून संग्रह करणे म्हणतात की संग्रह केलं पैसेच पडता का तीन गती आस मग एक म्हण भोग म्हणे मेन पडक भोग करून काढू का सेकंड म्हणाले दान करता आम्ही मेळ्ळ्यान तूं दान करता देवान कसं दिलें आमकां 4 लोकांक वांटून खाव का आतां तुमी भोग केलो ना थोडे लोक पळयल्यात तुमी कंजूशी खायनात ते दान म्हणून वचूना ताका घेवचें आसा सो भोग ना दान ना तेन्ना कसं जाता म्हळ्यार ताका थर्ड गती प्राप्त जाता नाश आनी थोड्या लोकांक लायता पळय आमी फुकट बसून खाता पळय तांगेले ते नाश तांणी केन्ना नाश केले ते तांकां मेळना हेवटेन खालें ना तेन्ना समज दान केलें ना हांकां फुकट बसून भोगाक एक मेळना आस्त वांट करून घेवचाक ते नाश जावंक गेले सो ताजे खातीर तुमी आतां विचार करता तुमगेले आशिल्ले खंयच्याय यूज जावता तुमी भोग करचे की दान करचे की ते नाश जावचे दुसऱ्या वांटे वचता आसल्यार दवरात कश्ट काडील वाट तुमी रात्र दिवस कश्ट काडले निर्णय करण्याचे कडले तो बसून आराम करताच पायार पाय दवरून गेलाच पळय कारगेल घेवन काडणं पण आराम व्हडलो बंगल आराम आसा कसं ना बापायन कसं कश्ट काडल्या कसं गोत उडक आसना ते आपण शिकलो म्हणटा मागीर तो म्हणटा मुनी आसपा म्हळ्यार कोण ज्ञानी इवन पांयान सुद्दां गोंबे आसता पळय गोंबे बावले म्हणटा आमी ते बायल गोंब्याक स्पर्श करणे म्हणटा ते विकार उत्पन्न जाता म्हणटा एक उदाहरण ताणें अशें दिलें हस्ती आसता पळय बायल हस्ती ते सुखा खातीर प्रापंचीक सुखा खातीर कशें मावत जालें की बंधनाक पडटा मावत ट्रॅप करता खंय ताका बंधनांत घालता तें आश दाखोवन कोण तें बायल हस्तीक तशेंच तो म्हणटा आपूण त्या बंधनाक पडना म्हूण बायल हस्ती कशें पडटा बंधनांत ट्रॅप जावन तागेल्या दादले हस्ती बांदून घालता खंय तशें तो शिरकोवन घालता तशें आमकां तें ट्रॅप जायना म्हणटा तें आपूण शिकलो म्हणटा मागीर आनी एकटो म्हणटा जेनतुप्पा म्हणटा न्ही हनी म्हळ्यार मोव ते कोण काण घेता पळय आनी विकता मार्केटाक ताच्यान कसं पयशे मेळटा पळय आराम जिवन काडटा कश्ट काडलें कोणें देन लोंडा विकेलें ताणें परत संग्रह केलें आनी हो कसं करता तें काण घेवन येता विकून घेवन मजाशीर जिवन करता आतां कसं म्हणटा की म्हळ्यार देन लोण आसता पळय ते लोभी खावचें सोडून घेवन तांकां सोडून घेवन तो संग्रह करता गेलो तशें आमी संग्रह केल्यार कोणा दुसऱ्या मनशा वता धनलोभान आनी कसं केल्यार संग्रह करता गेलो दान केलें ना भोग केलें ना एक्चुअली शास्त्राक कशें तशें म्हळ्यार भोग करता आशिल्लो की दान करता आशिल्लो तें केलें ना ताणें तुमगेल्यातल्यान जावंक आशिल्लें मजाशीर कशें की म्हळ्यार हागेले कश्ट म्हणटा जेन ताका वतना हो मजाशीर परत जिवन काडटा आसा सद्या प्रमाण तो म्हणटा ग्रहस्थाले स्थिती गती करनाशी कोणें तरी देवणां आयल्यार येती वर्या ताका देवण दोश ना खंय तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार खंयचे तरी एक मनुश्य ग्रहस्थ म्हळ्यार कोण साधन मार्ग आसा पळय एक्चुअली फलान भोजन प्राण संकट जाल्यार योगी मनशाक खंयचे लागना ताका दोश लागना ज्ञानी खंयचो दोश लागना हें लक्षांत दवरात पाप पुण्य तो भायर आसता ताका खंयचे दोश लागना ताणें केलें तेंची फायनल म्हणटा न्ही तशी सो यती लोक ते ज्ञानी लोक ग्रहस्थ मनशाले ताका स्थिती कशी विचार करनाशी ताका दोश विचार करनाशी येवन जेवण करता खंयचो दोश लागना दोश कोणाक लागता मनशाक मात्र लागता सो ताणें केलें म्हण तुमी वचून देंवचात ताणें खालें म्हण तुमी वचून खावं नाका कडलें ताका दोश लागना फाल्यां तुमी म्हणटले आमकां सांगून गुरुजी थंय गेलो ताका खंयचें लागना तें बट तुमकां लाग तो दोश रयता म्हणटा न्ही दोश रयता बदल म्हणटा न्ही आमी दोश रयत न्ही आमी कडलें दोश सयता आमी तो दोश रयता सो केन्ना तुमी दोश रयता तर तुमी खावन येयले दोश रयत जाल्यार तुमी खायना कारण तुमकां नाका जाल्लो तेच प्रमाणे एक जाण जिंके बेटकार आसा न्ही हंटर ते जिंक कसं करता म्हळ्यार
ते कोणते हंटर आसा पळय अशी ध्वन काडटा की ती एट्रॅक्ट जाता आनी फायनल ताका ट्रॅप जाता हंटिंग ताका ट्रॅप जाता पिश जाता. तशें तो म्हणटा हांव आनी कसं शिकलो की म्हळ्यार विशय आसक्ती पूण घेवन कारण हांव नाच शकना. तें आमगेलें कसं आसक्ती आसा पळय प्रापंचीक विशयान तूं तेन्ना तो म्हणटा ते खंयचे तसले शब्द गीत आसा पळय तें कान दिवं न्हय म्हणून. आतां ताणें आयकलां म्हणून तें ट्रॅप जालें न्ही कोणटींग आयकना जाल्यार तें ध्वनी आयकना ट्रॅप जायना तशींच हे विचारान तुमी ट्रॅप जावं नाका म्हणटा तो. मागीर तो म्हणटा इवन मासोळ म्हगेलो गुरू म्हणटा अरे मासोळ उलोवचें नाका आनी तो कसो गुरू जाल्यार तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार मासोळे निमित्त म्हणटा जिवा म्हळ्यार जीब तें जय आवश्यक म्हूण म्हाका कळ्ळें. तागले वयर कसं करता की म्हळ्यार दिवेंद्रिय जयाक अवश्य त्याग अशें म्हूण तें घेता. मागीर आनीक उदाहरण घेतलां पिंगळा म्हणलें एक बायल मनीस आशिल्ली म्हळ्यार व्यभिचारी आयकलां आसतलें तुमी. तिणें आशा नाश करता तसलें वैराग्य प्राप्त करून घेतलें. ताजे खातीर तें उतर सांगलें आमकां खंयचे खातीर आशा नाश करता खातीर वैराग्य प्राप्त करून घेवचे खातीर तिणें उपदेश दिला. ते म्हणटा अमंगळ म्हळ्यार इनऑस्पिशियस बेजारान कंटाळून म्हाका कसलें अपेक्षीत द्रव्य येता म्हण अपेक्षा केल्यार हांव मूर्ख. अपेक्षीत केल्यार हांव मूर्ख म्हळ्यार अमंगल जेन्ना वीट जालें अपेक्षीत द्रव्य येता म्हण हांव केल्यार हांव मूर्ख. मनोजय नाशें मोह खंयच्यान येता म्हूण मागीर तुमी मोह नाश करता आसलेली मेन कसं म्हळ्यार मनोविजय म्हणटात तुमी फस्ट तुमगेले मना वयर विजय प्राप्त करा तेंची डिफिकल्ट आसा. साद्य आसा पळय तुमगेले मना वयर विजय प्राप्त करची येता कोणाक ना. तुमी मन सांगलें तशें आयकता की मन तुमी सांगल्यार आयकता आं हय आतां एक्चुअली मन तुमकां सरेंडर जावका आनी कितले लोक मन सांगिल्ले वयर आयकतात पुराय न्ही. म्हळ्यार कशें करता म्हळ्यार आतां मातसो हांव ऑब्जर्व केलें आमी सांगिल्ल्या वयर तुमी करनात. अदर्स कसं म्हळ्यार तुमगेलें मन आसलें तुमी करता म्हूण जालें न्ही. तो कोण आयकता तुमी मन आयकता. एक्चुअली कशें जावपाक आशिल्लें अदर वे जावपाक आशिल्लें आमी सांगिल्लें तशें मन आयकूं का. आतां हांव म्हणलें पळय एक फावट तुमकां डिवल थॉट येता मन म्हणटा वच नाका कर नाका हांव मस्त पयलीं इनिशियल फेस केलें जाल्यार हांव कसो करता म्हळ्यार हांगा तुगेलो विचार म्हणटा तशें तुगेलो विचार हांगा दवर पूण हांव तें कॅर करनाशिल्लें तशी तो ती म्हणटा तशी तुमी शिका म्हूण. ते म्हणटा कितलो प्रबल आसा पळय हें मोह म्हणून सादारण तें तुमकां सोडलां म्हूण. मागीर ते म्हणटा खरी आसा पळय तें सोडून घेवन दुसरो विचार करनाका म्हूण. तें मोह वता तें ऑटोमॅटीक वता. हर एक सोडून दुसरो विचार करनाका म्हणटात तुमी कसो लागता म्हळ्यार तुमगेलें योग्य कसन तुमकां जाय पडटा तो फुलफील करता नाका जाल्यार दिना तो तें आमकां कळना तर. आतां म्हणटा देवान दिलें ना म्हूण देवान दिलें ना म्हळ्यार तुमकां नाका म्हूण देवाक दिता आसता. आतां दिना जाल्यार तेका दिवस काडले की ना तुमी काडले न्ही पुराय. सो तुमी अशें कल्पना करता की म्हाका देवान दिलें ना म्हगेलें ना म्हूण ना म्हूण जाल्यार तें नाका म्हूण देवाक वता हें तुमगेलें फिलींग घेवका. सो आतां आमी लक्ष करून की म्हळ्यार प्रॅक्टिकली हांव सांगता आसा देवाक परत वचच न्ही देवान कसं करून घेवका म्हूण ताकूच आसा. आमकां दिसता मस्त तें जावका तें जावका म्हणून जाल्यार देवाले मना कसं तें वचच देवाक परत वच आसा. आमगेलें इंटेंशन देवाक वच आसा आमगेलो हेतू देवाक वच आसा. आमी कसं करता म्हूण देवाक वच आसा त्या प्रमाणे देवान पळय वेवस्थ केलें आनी ताका म्हणटा त्या टायमार तें परत जाता म्हणून मात तुमी करता म्हणून जाल्यार आमगेलें देवाक सांगता न्ही देवा मस्त लोकांक तें पावका हें पळय आमगेलें मना आसा म्हूण बट तें करचें ताण न्ही बुद्धी ताण दिवपाक देवान तुमकां पुरो लोकांक चेंज करचें जायना. देवा जालें केन्ना ताणें कोणाकय चेंज करता पुरो लोकांक चेंज करता पुरो लोकांक चेंज करताक जाता म्हणटा कौरव पांडव युद्ध एक दुर्योधना निमित्त पुरो चेंज केलें न्ही ताणें एक एकलोच पळय एक दुर्योधना निमित्त
अनर्थ पळय जाल्लो कोणा निमित्त दोडे जाल्ले तशें एक मनीस आसला पळय देव त्या मुखांतर पळय लोकांक बुद्धी भ्रश्ट करून सोडटा. ते पिंगळा तशें म्हणटा आसा म्हळ्यार आमकां योग्य कशें नासता पळय तो पूर्ण करतलो श्रीहरी आसा. जाय तितलो पयशे दितलो तो आसा देव, जाय तितल्यान दिता तो, आवश्यक आशिल्लो तो दितलो तो आसा. नाश रहीत तो, ताका नाश मेळना देवाक. तेच प्रमाणे परमप्रिय जे श्रीरमण तागेले चरण सदा म्हगेल्या हृदयांत आशिल्लो ताका सोडून म्हगेले आनी खंयचे अभीस ना. नथींग म्हाका कसलें नाका, अभीस ना. आनी तसलें हें दुख्ख भय संकट शोक मोहादी आशिल्लें तुच्छ मनशाक हांव स्विकार करना. मंगळा कसं म्हणटा म्हळ्यार असल मनशांक स्विकार करना. कोणा लागीं परत दुख्ख भय शोक हें परत कारण जाता. शोक रहित तो, दुःख रहित तो, दोश रहित देव तो म्हणटा देवाल सवास करता म्हणटा पिंगळा लास्ट अशें म्हणटा. ते प्रकार ते म्हणटा की नवद्वारयुक्त ते अंबिकांत म्हणटा हय ಒಂಬತ್ತು ಕಳ್ಳೆ म्हळ्यार खोला 9 आसता पळय तें तो म्हणटा युक्त आशिल्लें देह आनी तें चंद जावन करता तशीं श्रीहरीले स्तुती करता तें हेजे मुखांतर खंय करता म्हळ्यार चंद रितीर चंद आशिल्ले श्रीहरीले स्तुती करता तें सोडून घेवन ते म्हणटा अंतपूर आमी टायम काडल्या पुराय व्यर्थ जाता आमगेलें जिवन. सो मोह आशिल्लो कोण उद्दार जाला तो मोह मायांत ट्रॅप जाल्लो कोण उद्दार जाला तो आनी विजयनगरांत तो मूड म्हणान एकलीची श्रीहरी कशें समर्पण कोण देह म्हगेलें श्रीहरीक समर्पण करता आनी मनाचें रिचनेस म्हणटा म्हळ्यार श्रीमंतीकन तागेले गुटांक तागेले भक्ती करता. वैराग्य येवच्याक हें पळय म्हाका तंद्र येवं द्राक्ष आमच म्हण केन्ना जाता तें मेळना जाल्यार म्हणटा ताका कसलें मेळना म्हण तें उपयोग ना म्हणटा मेळ्ळें तें खावं रे खावं म्हळ्यार गेले घेवचें ना खावचें येना गेले मेळ्ळें तें म्हाका खात आशिल्लो एक दोन खावें आनी दोन पार्सल व्हरता आशिल्लो म्हण आमगेलो वैराग्य कशें म्हळ्यार मेळना जाल्या नंतर तें उपयोग ना म्हणटा. मेळ्ळा ताका जाय आशिल्लें कशालें मारे तें कार्य आमकां बरें सायकल आसल्यार पुरो म्हणटा म्हळ्यार कार घेवचें घेवता तो एक घेता आशिल्लो म्हणटा मेळना जाल्यार बेटर म्हणून तें वैराग्य घेता. म्हणून कशें पडटा मनशां मेळना जाल्या नंतर तें नरीन मेळ्ळ्या वरी हें द्राक्ष आमशें म्हणटा तशेंचें हें आमकां आमशें दिसता तेन्ना मेळना म्हळ्यार तें गोड आसता आशिल्लें ते गोश्टी वेगळ्यो. तशें पिंगळा तशें म्हणटा तशें वैराग्य येवच्याक हें पुराय म्हाका कश्ट येवका म्हणटा. अनेक प्रकार संकट कश्ट आयले शिवाय तुमी भायर पडनात ताजे निमित्त संवसार नाका जाता तुमकां अर्थहीन जाता कोणा वयर भरवस येना संवसारांत कशें जाल्यार म्हळ्यार पुराय लोकांक तुमकां देव दाखोवन दिता. सो ती मागता आसता देवा पुराय म्हाका कश्ट क्लेश दी. फायनल ती म्हणटा श्रीहरी एकलोच रक्षक म्हणून त्या म्हाका नाल्ल घेवन बस म्हगेलो पूत आसा म्हगेलो बामण आसा म्हगेलो बायल आसा म्हगेलो अण्ण आसा कोणें पळयना. फायनली कोणा वचूं म्हळ्यार हो एकलो आसा पुराय लोकांनी सांगना. आतां कितके लोक भावा घर वचना खंय वचना देवाला येता की नाही येता तांकां वता कोणाक जाल्यार तुका फायनल हांगा येवका म्हणून असो सर्वांक आश्रय दितलो तो देव म्हण तो पिंगळा म्हणटा सर्वांक रक्षण करता म्हणटा तो श्रीहरी मात्र आनी तागेल्या अनुग्रहान तें वैराग्य प्राप्त जावपा. सो इवन वैराग्य भक्ती प्राप्त जावपाक कोण अनुग्रह जावका परमात्मान तें अनुग्रह आमकां प्राप्त जावका म्हूण ते म्हणटा आसा अत्यंत जाग्रतेन श्री हरीक हांव शरण वता म्हूण तुमी आतां खंय करता म्हळ्यार हें पळय आयकून आतलें वच म्हण म्हणनाच पळय कोणी कोणी म्हणनाका हें पळय आतां आयकून कसं म्हणटात तुमी ते पिंगळा कसं म्हणटा पुरा विचार आयले न्ही आतां श्री हरी हांव शरण वता म्हगेलें म्हण कसलें नांव तें म्हणटा की पळय म्हगेलें म्हण कसलें ना हांव शरण गेलो